हाय एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर आज परत एकदा तुमच्या मुखार तोराचीच रेसिपी घेऊन आयला. सो चटपटा अशा तोराची रेसिपी. सो ह्या आसा 2 तोरां हांवें घेतल्या आनी टेस्ट पळयल्यार मातशी गोड अशी आसा. ती कसलीय घेवपा जाता तशें कांय ना. सो अशें हांव बारीक अशे पीसीस करून घेतले. ओके, अशे बारीक पीसीस करपाचे कित्याक सुकपाक बऱ्या पडटा बारीक पीसीस केल्यार. सो अशे स्लायसीस मारून घेतले हांवें. सो हे सगळे स्लायसीस मारून घेता सगळे आणि हे पळयात हे स्लायसीस मारून घेतल्या. आता आमी हातून घालया ते इन्ग्रेडियंट तुमकां हांव सांगता कितें कितें घालपाचें तें. सो पयलीं आमी घालया मीठ. हे 2 स्पून अशें हांव मीठ घालता. आनी हे आसा जिरे पावडर, जिऱ्या पावडर आनी 2 स्पून मिरसांगेचो पिठो आनी थोडोसो मिऱ्या पावडर घालया. ओके, आनी लास्ट घालया हे 2 स्पून मोठे स्पून भरून साखर घातल्या हांवें, साखरेचो पिठो. आनी हे बरें मिक्स करून घेवया. सो हेजो प्रोसेस म्हणल्यार मातसो लांब आसा सुकोवपाचें. सो तुमकां सुकयतकीर कळटलें आनी खूब टेस्टी लागतात. तुमकां हे मसाले घालतकीच कळ्ळें आसतलें कितले टेस्टी आसतले. सो मातशें सुकोवपाक वेळ लागता, एक 2 ते 3 दीस लागता सारकें सुकोवपाक, कळ्ळें. आनी आतां अशें प्लेटीन एक एक घालून घेवपाचें. एकामेकाक लागून घालप ना, नाजाल्यार ते सुकपाक प्रॉब्लेम जाता. सो अशें सेपरेट घालपाचें, कळ्ळें. जशी आमी सोलां कशीं सुकयतात तशींच सुकोवपाचें. सो सुकोवपा मातशें जाय, एक 2 ते 3 दीस लागता. बरें वत आसा जाल्यार 2 दीस सुद्दां पुरो जाता बरें कडक वत आसल्यार. ओके, तर आतां आमी सुकपाक दवरया. हे वत पयलाच आसतलें तुमी कितलें करकरीत वत आसा आनी बरें सुकतलें, कळ्ळें. सो हे करकरीत वतांत एक 2 दीस ते 3 दीस सारकें पुरो. 3 दीस सारकें जाता हे सुकपाक. आनी हे बी मिरसांग्यो बी म्हाजे सुकल्यात. तर हे पळयात 3 दिसां नंतर सुकतकीर कशें जाल्यात ते पळयात. सारकें करकरीत जाल्यात, तुमकां दिसतात आसतलें. वतूय बी कडक आसा सारकें. सो आतां हांवें दाखयता तुमकां. पळय सुकल्यात कशें करकरीत. हातीक मातय बी मातशें वलसाण बी कांयच लागना. ओके, आतां आमी हे ग्लास भरणेर असले काचेचे भरणेत आमी ट्रान्सफर करून घेवया. सो सुकतकीच कमी जातात ती क्वॉन्टिटी आनी खूब टेस्टी लागता. तिखट, आंबट, गोड सगळे एक चटपटा टेस्ट येता बरो. सो तुमी बी खरेंच ट्राय करून पळयात, बरें टेस्टी जाता. सो आमचे रेडी आसा हे तोराचे आंबट तिखट गोड चटपटीत साठवण म्हणल्यार जाता, टेस्टी. सो तुमी पण ट्राय करून पळयात. आनी आतां हे जालें रेडी आमचे तोराचे चटपटा साठवण. केन्ना खावपाक मेळटा जेवणा वांगडा, शिवराक आसल्यार जावं कितें. सो आतां हे म्हाजे रेडी जाले. ओके, सो हांवें कंटेनरान भरून घेतले. तर नेक्स्ट आसा आतां मिरसांग्यो. तुमकां हांवें दाखयले मिरसांग्यो सुकलेल्यो त्यो. सो ह्यो शेपडां हे हांव कट करून घेता. अशें हाफूच काडटा हांव, फूल काडिना. सो अशें हाफ काडून घेता. तर पयलात तुमी यश म्हाका हर एक हितून हेल्प करता. आतां मिरसांग्यो भरपाक म्हाका हेल्प करपा लागला. हेजी ओके, हे मोडवेल्यो आसा म्हापशेच्यो. हे पळयात, हेज्यो हांव मिरसांगेच्यो हे काडना, हे तशेंच दवरता हांव, कळ्ळें न्ही. तुमकां जाय जाल्यार काडपा जाता. सो तुमकां जाय जाल्यार काडपा जाता, नाजाल्यार तशेंच दवरपा जाता. हांव तशें. सो ते एक 2-3 दीस हांवें बरें कडक वतां ते सुकयल्ले. सो बरें करकरीत जाल्यात. ताका पळय हे करकरी आवाज येता आसता पळय, हाफ जाता पळय, बरें करकरीत सुकल्यात.
ओके. सो अशें सुकयन घेतल्या ह्यो पावसा पयलीं. मागीर काय वत आसना. सो पावसा पयलीं हे सगळे आमसाण, मिरसांग, सुकी कोथमीर हे सगळे मसाले रेडी करतात. तुमकां खबरच आसा. सो आतां आमी सगळे भरून घेता एक डब्यान. भर रे ते सारके. अरे कितें करता? सकल पडत सारके भर. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तर प्लीज म्हाका सांगात. यश तू सांग आयज. लाईक करा, सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन प्रेस करा. ऑल्सो कमेंट अँड शेअर. तर आयज यशान सांगले तुमकां. ओके. आयचे तोराचे चटपटा साठवण तुमकां आवडले न्ही प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात. आणि परत मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय.